ಅಲ್ಲ और मालूम सो चलो बड़ा बेसी गिरवा सर मन तो बेचर मन तो कायदा आयु के बाद ना के और बेस्ट सेकंड मन तो और मालूम सर चलो और की सेकंड मन तो रातु बस के तरह को सीते बस के तेर अले चले अले हां आहा ने तक बहाना अंत बरे वो के पितारी जीते अले अंत गुड मनो अले दूसरा कोटान ता अले और बेस्ट सेकंड मन तो इन तो बहन बता बता मर गान तो रे काम के कर पतंग आ मर उते के चलो और माता गाड़ी के बते साथी को जाए मंदर ओतड़ी मोतड़ी रा अले ओतड़ी मंदर करे आने मंदर करने वाले ಅಲ್ಲ ತರಲ್ಲ ಇದೆನ್ ಮಾಡ ಅಂತಾರೆ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಹೊಟ್ಟೆಗೆ ಗಾತಾರ ಅದು ಕಟ್ಲೇನ್ ಮಾಡ್ತಿಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಆಕಾಂತರ ಮಗು ಎಂದು ದಿನ बताओ के ಅದೇ ಮತ್ತೆ ಕೊಟಾನ ಅಲ್ಲ छोटी हम निवासी दारीदार न हेले ಅಲ್ಲ और मानता लटे ಅಲ್ಲ नहीं ओके મને 10 रात देता हूं निने ಕೊಡ್ತೆ ಕರಲಿ ಮನೆ ತರಾತ ಚಲ पैसे भाई हानि ने के कोटाना में के ಅಲ್ಲ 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 ಏನು ಬಲ್ ಓ ಅನು ಮನವ ಅನು ಕೊಸಿತ ಕೊಟಾನ ಕೋಡಿ ಬತ್ತ ಅಂತ ಕೊಡನೆ ತಗೊಂಡು ಮನ ಕೊಡ್ತಲ್ಲ ಬೆಳಿಂತಾಯಿ ಕೊಡ್ತೇ ಸಲ ಹಾ ಆತ ಕರೆಕ್ಟ್ ಇಲ್ಲ ದಾರಿ कुछ नहीं हो ना मटन नाही कृष्ण करतो रामराव गडीले आतो हां गडीले रामराव रिटर्न का बात नहीं अले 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 बोरा तो लगना लिए तो किसी बात तो नहीं हां अले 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 जगह जगह अले बतालिन वालते बा बागा सुर जागा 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 मंदन बघा कोटा अरे
परत गिरा लक्ष्मण पजे जुट की तेरे इनवाल मंदार ते आने की मंदार आले बता परत मायनून किती पाणी वालते बताते हाँ नो अरे ना ऊर गिर मान करे के बास्केट चले के पैनल मान करे के बास्केट गिर वो ताबोन के वो थार माखिनेचे मुझे तो तार कितना है अले अले हां माइनस में चार चल अच्छे बड़े उड़ जाओ ओए दे चल बड़ा मान तो बता बता टोपी टाका भैया नगर टोपी 15 इक्की बरड का ये तो सट ये बरं बियर तो सट ये वातो वातो माहिती म्हण की तेन पार्सल फुटताय की चोकट के यार नहीं मावरे మొత్తం తెలిసే మంది लाइव डायरेक्ट फेसबुक लाइव फेसबुक डायरेक्ट लाइव समझे నాకు సార్ కి వాట్సాప్ సెపరేట్ లింక్ हाँ अले कोशिश कोशिश निलत बरोबर अरे पाजो पाजो गुड पे गुड अले अले बरोबर तुझे ना अले वो रात कुछ के साथ वो बावला से हां अले वो का इंजेक्शन मत वो रात हां तो ये तो किसी तरह हां अनमेन का आय वाले से ले ये ना कुछ से ये ना कुछ फोन के साथ जो कमी पूजा की रात कुछ मना अले बावला पूजा तो हॉस्पिटल वो कमी से मत वो समझी रे अले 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 अनमेन आय वाले से आय वाले ना हां ये दुडुकुने मन के इंतरा बेटा गोटा को वीर वासर सेल रोंजक मादर ओन सोनन गिराने इन मादर इंतमले ओन इंतमले ने वासर सेल के जरा आड़ की मत है के इंतमले इनके ने वो सीते का तू आड़ की कैंप मन बोल बे हाल बोल बे हवा अंत अले अले रांगा तो चकेन से मानता रांगा ने वटा मूर्ति मानता रांगा नो बता रहा तो नहीं गानो अले अले जमाने के वो वाडो उतारा नु रले अले अद्दी ತರ ಈ ತೆಗೆರ್ ಕರಲ್ಲ ಇತ್ತ ಕರಲ್ಲ ಇತ್ತ ಮತ್ತೆ ಬಾಲೆ ಮಾಡಲ್ಲ ಅದ್ದಿ ತರ ಅಂತಾರಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಮೊದಲ ಮಾಸ ಇತ್ತ ಜಬ ಅಂತ ನೋಡಿ ಇತ್ತರು ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ ಮೋಸ್ತಿ ತೋಪ್ತಾರ ಮಲ್ಲೆಂಡ ಬಿಸುರ ಐತಾರ ಏನಾಲ್ ಗಿರ ಆನ್ಗಿರ್ ಮಂದರ ಅಲೆ ಬತ್ತಲೈತೆ ಕೊಂಡು ಪೇಂಕ್ ಮಂದ ಅಲೆ ಕೊಂಡು ಬ್ಯಾಂಕ್ ತುಡ್ರು ವಾಲೆ ನೀಕೊಂಡು ಗೈಲೋ ಕೇಸ್ ಅಂತ अले अच्छा गिल्ला अले इता दिबड़ी अले वो रोज दिवड़ी तिला से डागुर माने राज मलोन दिस तार कोने जगह बात तार आदे आंध्र गिर मंदर आन गिर मंदर अले बदली की बदली मानता गंडरी मानता इंजि को बाटे इदतेन वो कमो तेन वो सिरटिन वडगा वर्षकुन तरवाला आता हां अले अले मुन्ने की रात वो सुड़ायला रात नीकी कर बा सिनेमा के संदे बारी जगह तो मारा अंदाज गिरवाई वाडा अले माके इनकी वाड़ की चले हां इन माला दिन साल करूरू नारल कायर करला आयो नाव बोमत बेहतर बोमत लासे अजून काळजी की युरा मिराट गिर उरकून बेहाड जरा रांगा ड्रा इनवाल गिर मंदार त्याले अदन गिर इंत बत्याले वाय वाल साल दागा वर निबु ಅದು ವರದಾಂತಿತ್ತು ತಯಾರ್ ಕಿ ಕೊಮ್ಮಲ ಗಿರೆ ಪ್ರಭುತ್ವ ಲಾಸಿ ತೆನ್ ಗೆ ಡಿಮಾಂಡ್ ಕಿ ಡಾಕುರ್ ಉಂಟು ಡಂಗಲ್ ದೋ ಒಪ್ಸಿ ಕೊಮ್ ಬತಿನೆ ಮೇ ಮಾಗಿರು ಬೂಜಾ ಬಲಮಿತ ಮಂದನ ಅಲೆ ಅಸ್ಕೆ ಕರಲು नेंग तसेल रहते हैं ये नेंग अरे मान गोष्टी यार से ले माग मते वासे साथ ना नालू बतल बाय वाल मते गिरने में सुडल माग गोष्टी यार से ले हां आले निम्मे इंजर मानतमो सप बिडल को मानतेर सप तमुग मानतेर सप यायक मानता पेरे के मानता बाई के बात नाडू इनके नाडूर के बैंक मावा बोसाकरे बोना वो उनके सुकुन ततो नाडू गन्ना का मीवा इचो पूजे जरगुसर मानता मिचो पूजे जरगुसर माने गिर मावा गोष्टी केंच की चो पाल
ಮುಂದೆ ನೀವು ಅದು ಒತ್ತಡಿಗೆ ತರ್ಕೊಂಬಂತೆ ಒತ್ತಡಿಗೆ ತಗೊಂತೆ ಮಲ್ಲ ನೀವು ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲ ಉಂಡು ಬತ್ತೆ ಮೀಕ್ ಬತ್ತೆ ಉಂಡು ದೀತಲ್ಲಿ ದೋಗ ವಾಯವಲ್ ಮಾತಾರ ಇನ್ವಾಲ್ ಮಾತಾರ ಅದಲ್ ಮತ್ತೆ ಅದಲ್ ವಾಯವಲ್ ಮತ್ತೆ ಬಿಹಾ ಅಂತಾರೆ ಮೊದಲ ತಚ್ಚಿ ಮಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ವಾಪಸ್ ಕಾನೂನು ಸಾಟಿನ ಅಲ್ಲ ಅವ್ರ ಬೆಳಿಲ್ ಮಾಲನ್ಗೆ ಮಾತಾಡ್ತ ಓರ್ಗೆ ನೀವು ಮೊತ್ತಮ ಇತ್ತರ್ತ ಓನ ಜಪ ಅಂತ ಓರ್ ತಾಕುಸಿಗಾರ ಮಾಂತವ್ರು ನೀವು ಪಜಕೇನ ವಾಸರ್ ಮಾಂತವ್ರು ಅಲ್ಲ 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 ಕುಸಿದ ಬಾದಲ್ ಮತ್ತೆ ನಿತ್ಯ ಪಹಜೆ ಅಲ್ಲ ಮಾಸ್ತೋರಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲ ಓರಿಂದ ಅಲ್ಲ ಇನ್ ನಾನು ಮಾಡ್ತೀನಿ bagan sone gire bat tamuk mumuk war takun so yetu ki sote ke bade kamun ni montro yetu ki sote ka dachore ayar nan pasti wanto nin wadaga matak but nikun yetu ki sidante ಲಕ್ನಲ್ ಮಾಡ್ತೇನೆ ನಿಮ್ ಸೂಡನ ಕರೆಕ್ಟ್ ಏರು बचो गनंगा की बचो ನೀವು ಇದಕ್ಕೆ ಪೇನ್ ಆತಿ ಸಾತುರ್ ಓರ್ ಮಾನನ ಬೇರೆ ನಾಲು ಕಾಳಕ್ ಬೇರೆ ನೀವು ಕಾಳಕ್ ಬೇಕು ಸತ್ತ ನೀವು ಇದಕ್ಕೆ ಪರಮನಕ್ಕೆ ಬಚ್ಚೋರ್ ಮತ್ತ ಮಲಡಿ ಸಾತಕ್ಕೆ ಬೈ ಪವರ್ಸ್ ಬಂದ ಅಂತ ಇಂತ ನೀವು ಪವರ್ಸ್ ಬೇಕು ಸತ್ತ ಪೊರಲೆ ಮಂತ ಅಲ್ಲ ಸಿಮ್ ನೀಗಿ ಪೊರಲೆ ಮಂತ ಅಲ್ಲ ಸಿಮ್ ಅದಕ್ಕೆ ಇಂತರ ಕಿನ್ಗೆ ಗಿರಿ ಗಡೆ ಮಾಯನ ಕರಾಲ್ ಜಿನ್ನೆಂ ಸಂಪಾಲನ ಅಲ್ಲ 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 ದೇಶ ಐತ ಅಲ್ಲಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲ ನೀರಿತೆ ಬೇರೆ ಪರತೆ ವಾತ ದಂಡ್ರಿ ನುಂಗ್ರಿ ಆಪು ಸೇರ್ ಸೊತ್ತಿ ಆಪು ಗೆ ಬಾಸಿಕೊಂಡು ಸೊತ್ತಿ ಇಯಾನ್ ಗ್ರಹಣಿಕೆ ನೀರು ಅಲ್ಲ ತೋಬ್ರಿತಾರೆ ಈಗ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ರಾತ್ರಿ ಮೊದಲಿಗೆ ಏನು ಅಂತೀರ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಈ ವಾಸಿಕೊಂಡು ಸೊತ್ತರ ಬೇನಿ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಹೀಗೆ ವಾಸಿದ ಹಾಕೊಂಡ್ ಮಾತ್ರ ಬತ್ತಲ್ಲ ಮಾಹಿಗೆ ಸೀನ್ ತಮಲೆ ನಿಹಿಗೆ ಇಗನ್ ಸೀನ್ ತಮಲೆ ಮಾನ್ಕೋಲ ನಮ್ಮಡೆ ಮಾನ್ಕೋಲ ಸೀನ್ ತಮಲೆ ನಿಹಿಗನ್ ಮಾನ್ಕೋಲ ಸೀನ್ ತಮಲೆ ಇಗನ್ ಅಲ್ಲ ಇಗನ್ ಮಾನ್ ತಮಲೆ ಹೋಗಿ ತುಂತೆ ವಾನ್ ತಮಲೆ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಮಾನ್ಕೋಲ ಸೀನ್ ತಮಲೆ ಇಗೆ ಅಯ್ಯರಾಜುನ ಬಯಕ ಬತ್ತಲ್ಲ ಮಮ್ಮಿ ಟಂಡಲ ಸೀನ್ ತಿಡ್ರೆ ನಿವಲ್ ಮಂದರ್ತಲೆ ಇಗನ್ ಮಾನ್ ತಮಲೆ ಜಾಗ ತಗನ್ ಮಾನ್ ತಮಲೆ ಇಗೆ ವಾಸಿನ ಮಲ ಇಗೆ ವಾಸಿನ ಅಲ್ಲ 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 कुछ ताचे गिरे चाहिए इतने लांडा मोती मानता बगा मोप किरा अंत अंदर बते आदि वोन के पाजे इनके और परेशानी तब आसर मानतो सोया के स्वत सोडी ता मना गना और नीमन को वारसिल अचोर के नेम ध्यान के भी साई अचोर के बोल बाज के ना बाबा लांदरू नाको चोको मने चोकोड सोडतरो लेके वो अचोर पोरलो ये तो केसी कोन वर तत्तरो हां हां और निकुल मारून कोन बांधून बेरे ने मीत के तके निक बतल चोकोड मंत मल्ल ए मा बावाले मल चोकोड गोते गिर मा बावली नाडगे इंतोरे नडग ಅಂತ ಲತ್ತಿಗೆ ವಾತಲರೆ ನಾನು ಅಲ್ಲ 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 ಅಕ್ಕೆ ಸೆಲ್ ಬತ್ತಿಗೆ ಸೆ ಕಾಟ್ ದೂರ ಕಿರಲ್ಲ ಚೀನ್ ವಾಲ್ ಮಂದರ್ ತೆಲೆ ತೆಲೆ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಹಾ ಲಚ್ಚುಗಿ ಸೆಲ್ ವರನ್ ವಾಲ್ ಮಂದರ್ ತೆಲೆ ಲಚ್ಚುನ್ ಕೆ ಅಂತ ಬತ್ತಲೆ ಇವಡಾಗೆ ಮಂತ ಇವತ್ತು ಆನ್ ಬಾನ ಇವಡಾಗೆ ಮೋಪ್ ಗಿರಾ ಅಂತ ಬತ್ತಿ ಫೋನ್ ಕೆ ಬಾಯಿ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲ ಮಾಯಿಸನ ಗೋಟಿ ಪಾಟ್ಲಲೆ ಫೋನ್ ತೆ ತೋ ಫೋನ್ ಕೆ ಬಾಯಿ ಬತಾಯಿ ಫೋನ್ ಕೆ ಒಂದು ಟಪ್ ನೈತಲ್ ಗೋಟಿ अपने गोटी वो रात में फोन ते जड़ सीसंगे ने सामतिर कोरी के चोकोड बकराय तरवल मत तते तजले बेट्राय मत काने पाल परोटा नहीं परोटा दूसरा तत्तर इनवाल मंदता नाही तेरे तचली गुरा हांಕಿದರು मला बस कुर्सी बनवरे तपू नी कासी मंदर तेले ಊರಿ ಸುಡವಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ కాబట్టి ಹಾಂಕಿದರು ಬದಲಿಗೆ ತತ್ತರು ಆನ್ ಕೈ ವಾಲ ಆಯನ್ ವಾಲ ಮಂದರ್ ಈ ಮಾಲೆ ಹತ್ತರ ಮಾಲೆ ಹೊಡ್ಕಿ ಮನ ಅಂತ ಅಲ್ಲ जरा येर वाडला काल करता बे ऊर बतल काल करवाल खाली बताई मनता इनके मन तेरे मेरे से बते येर वाडते दंड आईवे तोकड दिसलतले अनका सता नहीं तीन तरह अंतर अले
म्हणजे माग पेन आतुर वाळक पेन वाळक ಅಂತ ನೀವು बतालते जड़ता सीते के ने पेन दरवन सोते पेन आश मानते नी पोरी कोट दे गणार पोरी मेन को चोकड़ से तरफ बकरा के जड़ता से दुनिया वाल करना अंतर जड़ता से ये के बतालिन वाल कराले ఇది పతే ఒక చోకటి తీస్తారు సెల్ మాకు అలా दाना नहीं पूछते सी ना येर वाट गिरास के किसान लेकर आले तब सातक नालों कड़ के इंतेर ఇచ్చు ముండి పీతే మాకు ఇది పతే చోకటి తీస్తారు ఆనేతే కే విరే బావన్ గా ఓహిన్ పోతే కే చురిన్ ఆడికి ఇంతురి తబ ఊర్ బాన ఆన్పిచ అంత ఆ తల ఆన్పిచ వాళ్ళు మనమే తబ आने नारेले तब వచ్చి छोड़ी आते हां के बाद ताजन मुने की वाला इन्वॉल्व के मंदा चला ఊర్ ఆన్ కేర్ మందరల ఆన్ తెర్ మందరల डगुर मायना వెడిల్ మానల్ బోనై ఖైదో ఓనెందల కేంద్ర ఇన్వాల్వ్ మల పాస్న లాగటాలే మునే తల లాగటాలే కేంతే మగాయి నగనేతో నగన్ పూజ పియటో ఇంజకేతోను బగై తర్వలాత పూజ పియట ఇంజకే బత్ జోడికి మకి మల్ల బౌర్ వల్ దోస్త పూజ పియట లల్ గిర్ మందర్ తలకే అదే మందర్ తల పూజ పియని మల మకరే త మెరే పూజ పి వాళ్ళు బిరడో కాయద మర్గాన్ తెటిన్ వల్ గిర్ మందర్ దాన్ తెర్ మందరల ఏంట్ కి సిమ్ ఆక సాంతిర్ మునర్ జండా కే తమ ఆక సాంతిర్ మునర్ సాలిడ్ బాస్కెట్ గిర్ కేం ట్రైన్ వాల్ గిర్ మందర్ अगन की इंतो माले అగన్ కి ఇంత బదల बस्केट అలా आंते ఇన్నే కసి తకే బరాబర్ बोलते आपने कैसी है ना అలా సుడుకునే నే మాత్ర మాయా అలా బేకే फिर ఎందగా సీతే కి నీవై कैसी माले हां हां हजार मो बाकी दो प्यारार बदल मामा गिन वाले मारता ये बतल मारते बाजार से ले मावा पेंदो मी आरसेर से ले हां बता मत गिने में सोनी मा का दो बता करे मासर से ले बता अड्डा माय वाल मत गिने में जो पूरा छोड़ से ये वाली बता मारते सामने टोली की वाल नहीं बाजता मारते जी पेंदो यार मारता ये मारते आप छोड़ दगा आरसेर से ले नारी मान कर बतल करे मान तो बते करे मायो हां अले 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 सेले येर वार्ता की बात शेयर गाड़ी के बाद सेले तक मना नाड़ी की वाला अदे मोमेंट नाम मत हां ना है ನಂಗ 5 ಮಿನಿಟ್ ಪೆಟ್ಟೆ ಗೀತ ಸೋಡ ರಣ ಅದೇ ಮೂಮೆಂಟ್ ನಾಮ वीर की बात बोला मदर बद ब्याह करता है तेरे बहने सामदुर के लेक्चर मंदिर तो डाग बरोबर आता अले ताना ओ अंतर मंदिर अले कांडर कोने रोहंत अंतर रोहन मन अंतर बल मंदिर अले ना आतेने ताना ऊर की बत्तर कामुल लाजिंदा वीर जागता मन वाले वीर बरोबर से बावंग इन वाली मारता है इन वाली सले सफा इन वाली मारता बतल मते गिरे गोष्ठी यो बद वायवल गंडा मु मते गिने में सुन वाली बावंग इन वाली किरिन के सब मारता ए बच्चे जेल वाटा नहीं रहा गाड़ी गाड़ी इनकर के राण जोगा आदर नहीं के समझे मार बाबा समझे मारता हिचो मुंडे पीते के नहीं बदल हां अरे बदल का को मैंने मोहम्मद रासी के ऊर के सामने कार्ड जी मानते रहा तो आज बाइबल मार दे वाला इनके निवड़े मान दो बात नीवा रूपे मन में क्या कसला अंध दूसरा पासे के भाई शौक ने मन ಹೆಚ್ಚಿ ಬಾತ್ और ಮಾಯನ ಅಂದಾತು ಇತಪು ಬೋನ್ ಬಲ್ಲ ಸಸಾಲ್ ಪಟಲಿ ಬಾತ್ और ಬಾತಲಿ ಇತ ಬೋನ್ ಓರೆ ಚುಟಕ್ ಬಾತೆ ಗರ ಟಕನೆ ದಿಸನ ಇಂಜಕ ಆತಲ್ ಬೊಮ್ಮ ಸೋಕನೆ ಕಿ ಕಮಿನ ವಡಗ ಮಹಗಮಂತ ನಿಮ್ಮಿಂಗೆ ಲಾಕಿ ವಾರ್ತಕ ಬಾನ್ ಕಟಂತ ಅದನ್ ಕಿ ಮರಂ ಸರ್ ಸೆಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ತರಟ ಅದನ್ನ ಬಾರ ಇತ್ತೊಂ ಬಾಯಿ ಬದಲು ಅಯ್ಯಣಗಿರಿ के अय्यणगिरी इनडे थोड़सी भी हवला अंदर रण दिन बते बते संपटल दसरा मानते हैं जके इनडे कवर की वाला अंदो भी हवला सामजर को गिरे इन वालो नाटनो नाटनो बारे के नीले दात की इंपिन वाल गिर मंदर आन गिर मंदर त्याले के बकरा का के सामजर को हम आता है इंद मत आले आन ते मंदर एरई मुंडी एरई मुंडी हां तो बात सुन वाला दे